मनशाच्यो मुखेल गरजो हवा, उदक आनी अन्न. पूण आज आमी उदकाच्या विशयी चडांत चड म्हायती घेवया. उदक म्हणल्यार आमचें जिवीत. उदका शिवाय आमी जगूंक शकना. आतां ह्या उदकाची गरज कोणाक कोणाक लागता तें आमी पळोवया. उदकाची गरज झाडांक, जनावरांक, मनशांक तशेंच दर एका जिवाक लागता. आतां हें उदक आमकां खंयच्यान मेळटा? आमकां चडांत चड उदक मेळटा तें पावसा कडल्यान. तशेंच बांय, घसघसो, न्हंय, दर्या हांचे कडल्यान लेगीत आमकां उदक मेळटा. आतां ह्या उदकाचे उपेग कितें? उदक आमकां रांदपाक, आयदनां धुवपाक, न्हावपाक, कपडे उमळपाक, झाडांक घालपाक तशेंच ह्या उदकाचो वापर आमी पिवपाक लेगीत करतात. आतां हें उदक दुशीत कशें जाता? जेन्ना उदकान धुल्ल, माती, पानां मिसळटकच हें उदक दुशीत जाता. आनी ह्याच दुशीत उदकाक लागून खुबशीं दुयेंसांय बी जाता. ती म्हणल्यार थंडी, जोर, कामीण, कॉलेरा सारकिल्लीं भयंकर दुयेंसां जातात. उदक जाय तितलेंच वापरात. उदकाचो उगीच इबाड करूं नाकात. उदकाचो दर एक थेंब मोलादीक जावन आसा. देव बरें करूं.